झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना. सो हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद करता की तांणी हे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा ते हांगासून दुसरे कडेन खंय व्हरता ते व्हरून देता, ते आमकां कांय पडलेलें ना. परंतु तांणी जो पळय स्टेटमेंट केला कितें म्हणून की हे हितून हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना, तेजेर हांव सहमत ना अथवा आमी कोणूच हांगासर ते सहमत आसा ते ना. कित्या खातीर आमी राती 12 पर्यंत तो जो पळय तेंच्यांनी ड्राफ्ट आमकां दिल्लो काय न्हू, तो राती 12 पर्यंत आमी घेवन बसलेले कितें आसा तितून इनडिस्क्रिपन्सी कितें आसा ती, आनी तितून आमी जाणवलें की आमचो हायेस्ट जो हे मार्क आसलो पळय इनफ्लोचो, कळ्ळें न्ही, तो तेंच्यांनी कितें करूंक नासलो, घेवंक नासलो. आनी तो जर घेता जर आसत आनी अजून म्हाजे आमचो दावो आसा की हे सगळें जें आसा ते सगळें हितून कितें जाता व्यापून वता. म्हणटकच जालें कितें राती जें डिस्कशन जालें GTDC हे आमचे ओपोनंट आशिल्ले, सो अथवा ओपोनंट आसल्या कारणान ते आपली बाजू आसा ती सारकी हें करता तें सोड. आतां जे तरेन तें जाल्लें आसा म्हजें म्हणणें अशें आसा हे सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांनी आनी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय हो तांचो CMाचो जो पॉयंट जो आसा इट डजंट फॉल इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. तांणी आपल्या हितून पळय लुकेनो जो आसा पळय काय न्ही तो दवरिल्लो आसा, म्हणजे अशें आसा जेन्ना ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना दोनूय हें आसा ते जाल्यार फाटीं फुडें परतून हेरे म्हाज्या मागल्या ही जी परिस्थिती जी आतां जाला पळय काय न्ही तशी परिस्थिती जावपाची संभावना आसा. म्हणून आज सकाळीं आतां म्हाका प्रमोद बदामे सराचो फोन येयल्लो, तांकां हांवें ही गोश्ट लक्षांत हाडून दिली आनी सांगलें तांकां पळय तुमी आमी नासतना आमी तुमचे कडेन 24 वरां मागलेलीं आसतना तुमी आमकां विश्वासान न घेता, कळ्ळें न्ही, तुमी अशें हें करून मेके कशें जालें, कळ्ळें न्ही, झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून. आमचो आर्किटेक्ट तुमचो आर्किटेक्ट हेंकां बरोबर घेवन CMाच्या बरोबर घेवन आनी हांव काल आनी पयर हांव दिल्लीक आशिल्लो, सो हांवें म्हाका काल हें येतालें फोन येताले भरपूर की अर्जंट आसा ते CMान आपयल्लो आसा आनी आसा, कळ्ळें न्ही, पूण हांवें तांकां सांगिल्लें की हांव येवपाक पावतना लेट. सो ती गोश्ट वेगळी. पण एक गोष्ट आमी परतून हांव स्वागत करता. एक दुसरी गोश्ट आसा ती जें कितें आज तेंच्यांनी नुकसान केल्लें आसा, नुकसान केल्लें आसा, कळ्ळें न्ही, तें कितें करपाक जाय, तें परतून तेंच्यांनी रिस्टोर करपाक जाय. सगळें जें कितें नुकसान केल्लें आसा तें आतां आमकां खबर आसा ते तशा प्रकारे ते हें जावचें ना, जें कितें नुकसान भरपाय, पूण जें कितें तेंच्यांनी सगळी दादागिरी करून तें हांगासर कितें केल्लें आसा तें रिस्टोर करपाचें हें करून, कळ्ळें न्ही. एक आणखी एक बरी गोश्ट कशी आसा, मुद्दाम जेन्ना आमचो हांगासर हंगर स्ट्रायक जालो सगळ्यांत पयलीं म्हाका दिसता पॉलिटिकल हितून आमचो सगळ्यांत व्हडलो जो मनीस जो आसा आमचो कॅप्टन विराटो, कळ्ळें न्ही, कॅप्टन विराटो व्हेरी नेक्स्ट बरोबर दुसऱ्या दिसा ओके हय अशें हय एल्वीस सर येयल्लो, मागीर ते आयले आनी तेंच्यांनी एक हांगासर आमकां एक वेगळो हें घालून दिलो, कळ्ळें न्ही, आनी ताका लागून बाकीचे म्हणजे मागीर लोक येत रावले, कळ्ळें न्ही. अशें खुबशे जे आमचे जे हें आसा कोणाची म्हणून नांवां घेवन बाबा आमचो मारियान बाब आसा न्ही तो हांगासर आशिल्लो, म्हणजे सगळे मान्युएल आसा सगळे आसा, हजारांनी लोक येवन गेले. सो सांगपाचें कशें आसा हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद. आनी त्याच बरोबर आमचो जे आमचे सगळे आमी हे आसात गांवचे लोक, पूण आमचे ज्यो आमच्या आवयो भयणी आनी आज्यो जे तरेन हेंच्यांनी म्हणजे जागृती करपा खातीर मशाली घेवन गांवभर फिरल्यो, आपले आमचे सगळे सोयरे दायरे जे सगळे जे आसा वेगवेगळ्या हितून नावशे कुडता आनी हेंकां सगळ्यांक वचून थंय वचून, कळ्ळें न्ही, आपल्यो कडेन धुवो आसा आनी कितें आसा तांकां वचून जो पळय सगळो एक प्रकारचो आमचो हें आसा ह्या एज्युटेशनाक एक वेगळें जे स्वरूप जे दिलें काय न्हू त्या विशयी हांव तेचो खूब खूब धन्यवादी आसा, धन्यवाद करता. आनी कशें आसा की जे तरेन तुमी सगळ्यांनी म्हणजे आमची मिडिया जी आसा तेंच्यांनी जे तरेन ह्यो आमचो जो विशय जो आसा, आमी गरीब लोक म्हणजे कांय ना, आमकां आमचे कडेन आनी कोण नाशिल्ले, त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्यांचे हांव आभार मानता. त्याच बरोबर आमची जी हें आशिल्ली आमचो सगळ्यान म्हणजे आमचे आशिर्वाद कोणाचो जर आसलो जर
गोवा फाउंडेशनाचे डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस, मॅडम नॉर्मा आल्वारीस, आमचे मेलिसा सिमोइस, ओम डिकॉस्टा, हे जे आमचे सगळे हे जे आसा काय VG टीम, आणि मागीर आमचे हायड्रोलॉजिस्ट एल्जाबाय म्हण आनी सगळे जे आसा न्हू हेंच्यांनी हो जो मुवमेंट आमकां फुडें व्हरपाक खूब आदार केलो. तर आनी कितें सांगपाचें की इतकेंच की आमी आतां मागतले की ही एरिया हें जे आसा आतां, आयज म्हाका सकाळीच सांगलां, म्हणजे सर्वेचो सांगता तुमकां एक फायदो कसो जालो ते मागीर CM ते कितें उलोवन कितें म्हणून की बफर झोनान येना, हितून आपल्या सगळी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना आनी कितें. आयज सकाळीं विचारलां हांवें, बाबा बदामी सराक विचारलां हांवें, एरिया तरी म्हाका सांग म्हटलें कितकी जाली ती. सो देर इज आमी पळय तुमकां म्हटलेलें पयलेंच जे आमचें हें जाल्लें काय नोटिफिकेशन काडलेलें वेटलँडाच्या हितून 3,50,000 आसलें, पूण आयज ते हायप जावन 3,83,000 जाला. हो आमच्या खातीर हेका लागून म्हणजे हे सगळे कितें असले न्हू, आमी जे रिसर्वे जी पळय मागली आनी आमी परतून हें जालो काय न्हू, आमचो दावो खरो ठरलो की हांगासर आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनी सेकंड नोटिफिकेशन जें असलें 2.66 आनी आतां 3,83,000. फरक पळय कितको तो फरक पळय. अशें दिसता हें सगळें जें कितें नाटक केल्लें सेकंड नोटिफिकेशन काडपाचें हें सगळें कितें आसा हें फक्त हांगासर तेका एकोमोडेट करपा खातीर काडलें असो म्हजो हें आसा. तेन्ना हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक तुमचे आभार मानता. जास्त करून पाळें, श्रीगांव, मागीर करमळे, खोमा, हे बोडार आनी हे सगळे लोक येवन आनी सगळे NGOज येवन ज्या प्रकारे तुमी आमकां खूब व्हडले केले, आमची तितकी पात्रता नासतना सुद्दां सगळ्या गोंयकारांनी आमकां खूब व्हडले केले, त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आनी हे नोटिफिकेशन नवीन जे आमी मागलेलें रिनोटिफाय कर म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता की तांणी जो तो कन्सर्न जो ऑफिसर आसा तांकां तेंच्यांनी निर्देश दिवचे आनी ज्यो कितें त्रुटी ज्यो उरलेल्यो आसा त्यो सारक्यो करून ते आमकां सारके करून आनी हेजे फुडें ह्या जागेचो वापर जो आसा आमी बरे तरेन करतले. आमचे कडेन बरे प्लॅन आसा ते तुमकां सांगता कळ्ळें. सो म्हजे वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें. सगळ्यांक तुमकां येवकार. एकूच हें करता की CMान एक स्टेटमेंट असो केलो की लोकांचे सेंटिमेंट लक्षांत घेवन आपूण कितें करता सांगूया, हो जो हें आसा हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते आपूण फाटीं घेता. आनी दुसरें कितें म्हटलें हायवेच्या सायडीक आसा आनी हें आसा अशें म्हणून तेणी तें जस्टिफिकेशन दिलें. सो म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा. सो म्हाका दिसता दोतोराक वो आमच्या सेंटिमेंटाचो ती वाट पळोवपाक लावपाक जायनासली. इतकेंच म्हाजें हें आसा. म्हणजे आमच्या सगळ्या हेच्या वतीन भयणीच्या आनी हेच्या वतीन हांव उलयतां इतको टायम काडपाक जाय. गोवन बाबा ही दुसरे कडेन शिफ्ट कर. सगळ्यांक तुमकां येवकार. काल जशें की गोवन बाबान सांगला ते काल जे आमकां टेस्ट नोट धाडले आनी CMोनी सांगले की GTDC प्रोजेक्ट शिफ्ट करता म्हणून अशें एक प्रेस नोट येयल्या. CMान आपल्या तोंडांचेर सांगून आसलें की हे प्रोजेक्ट हे करता म्हणून. त्या विशयाचेर आमी उलोवपाक आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. जे डिसिजन आहा ते आमचे दोनूय प्रोजेक्ट हांगसून स्क्रॅप करता तेजे आमी वेलकम करता. बट बाकीचो जो स्टेटमेंट CMान सांगला की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान हे प्रोजेक्ट्स पडना ते आमी तेका एग्री जायना. कित्याक अजून पर्यंत रिपोर्ट जो आसा फायनल जावंक ना. काल 6 पर्यंत आमची टीम जी आसा इंजिनियर्स आमचे विलेजर्स GTDCन आसले. ते कॉन्टूर मॅप सर्वे प्लॅन्स ते रेडी करताले ते आमकां 6:30 सुमार मेळ्ळा. आनी मागीर तो रिपोर्ट ड्राफ्ट मिनिट्स आमकां मेळ्ळेले आसा. तेजेर आमचे अजून ऑब्जर्वेशन इनपुट्स सगळे येतेकूच तो ड्राफ्ट आमचे ऑब्जर्वेशन आमी तांकां दितले आनी मागीर तो रिपोर्ट फायनल जातलो आनी मागीर क्लियर जातलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ते. मात हो सगळो सर्वे जो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना तेका लागून करूंक नासले. हो सर्वे केल्लो तो आमची बाउंड्री डिमार्केट करपाक जाय म्हणून केल्लो. कित्याक हेच्या पयलीं हेल्थ सिटी येयले जागा ओपन जाली, हेल्थ सिटी जागा तशीच उरली. मागीर युनिटी मागीर IT पार्क येयले जागा ओपन तशीच उरली. आतां युनिटी मॉल स्क्रॅप जाता मात जागा तशीच उरपाक जायना ओपन.
म्हणून आम्ही डिमार्केट कर म्हटलेले एज पर NIO रिपोर्ट, एज पर वेटलँड ऑथॉरिटी रिपोर्ट आणि एज पर आवर प्रायव्हेट रिपोर्ट. सो ते तिन्ही रिपोर्ट कंपाईल करून हे स्टेटमेंट DTDC आणि CMान दिवपाक जाय आसले. तेजेर सायंटिफीक काय अजून एनालिसीस तेंच्यांनी करूंक ना, रिसर्च करूंक ना, फक्त मॅपिंग केला तेच तेंच्यांनी सांगला की अशें अशें जाला म्हणून. मात ते अजून काय सारखें ना, अजून रिपोर्ट फायनल जावंक ना, आमी क्लियर करता. दुसरो मुद्दो आहा तो आमचो वो स्ट्रायकाचो, जशें की आतां तेंच्यांनी शिफ्ट करता म्हटला तेजेर आमी आतां डिसिजन घेतले सगळ्यांक. हो आतां फुडें व्हरपाचो काय कशें कितें व्हरपाचो आमी तेजेर मेळोन सगळे जाण डिसिजन घेतले. कित्याक ती रातची खूब लेट मेसेज आमकां पावली. सो तेजेर पुरो आतां आमची मिटींग जातली आनी आमी करतले. मात 30 तारखेचेर जे तुमकां सांगता आमी सांगलेलें महाआंदोलन ते चालूच उरतलें. कित्याक हे जे आमी सांगलेलें की हे आंदोलन फक्त युनिटी मॉल नाल्यार प्रशासन उत्तमाच्या अगेन्स्ट नासले. हे जे आमचे महायुद्ध आसले ते हे BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट आसले. ताका लागून बाकीच्याय विलेजरांनी फॉर एक्झाम्पल कोडार, मागीर आमचे बोमा, पाळे आनी मागीर ते नावची मरी नावची ते सायडीक आनी सगळे आनी ते सायडीच्यान फिशरमॅन्स काल शिरदोनाचे फिशरमॅन्स येयले. ते सगळ्यांनी आपले आपले इश्यू सांगून एक तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां सपोर्ट दिता म्हणून. आनी जेन्ना जेन्ना तुमकां सपोर्ट जाय आमचो सपोर्ट तांकां दिता म्हणून हांवें सांगलें. म्हणून आमचें महाआंदोलन फाल्यां जातलें पणजे ते डिसायडेड प्लेसीस जातले ते टायमाचेर जातले. तें स्वरूप कितें आसतलें आमचें जशें की भाऊन सांग थोडे डिमांड्स आनीक डिमांड्स आसात जागा आमकां मेळपाक जाय. दुसरी डिमांड आहा ती म्हटल्यार जें आतां काम जालां ते एक्सकॅव्हेशन केलां आनी डॅमेज जाला, नॅचरल फ्लो बीन सगळे हे करून फिलिंग करून सगळे तेंच्यानी पुरयल्ले आसा, पण पत्र लायल्ले आसा ते बेगीनच्या बेगीन काडपाक जाय अशे आमचे डिमांड्स आसतले. आनी बाकीचे कितें डिमांड्स आहा ते आमी फाल्यां तुमकां आउट करतले. मात आमचें हें आंदोलन तें फाल्यां तेजें स्वरूप फुडें कितें वयता ना ते सगळें तुमकां फाल्यां कळटलें. मात महाआंदोलन तें आहा तें फाल्यां जातलें. म्हणजे बाबा ऑफिशियली कितें आयला तुमकां? तुम्ही वेलकम करता काय म्हणता? ना प्रेस नोट ऑफिशियल GTDCसून येयला तो ना ना. प्रेस नोट इज डिफरंट. आमी कितें वेलकम आम्ही आमी वेलकम कितें केला, जे प्रेस नोट येयला पळय ते वेलकम केला आनी CMान ते सांगला पळय की हे केला तेच. आमी अजून कॉल ऑफ करूंक ना स्ट्रायक, अजून आमी ते हे करूंक ना की हांगासर आमी उरता. इवन आमी येवं म्हणटा की महाआंदोलन आमचें आसा म्हणून. ते आयज मिटींग घेवन मागीर तो आंदोलनाक आमी फुडली आमची दिशा आहा की ते सांगतले. तेज्या भितर आमी एक डिमांड करता की सरकारान आमकां ते अजून सर्वे कंप्लीट जावंक ना, तोवूय आमी सांगता सर्वे अजून कंप्लीट जावंक ना. आमी सरकाराक मागता की आमकां जाता जाल्यार आमकां DPRची कॉपी एक दिवची की DPRान क्लियर जाता खंय इन्फ्लेशन झोन पडटा काय ना, ते ड्रॉईंग सेवेज खंय वयता, ड्रेनेजीस खंय वयता सगळें ते कळटा. तोवूय दिवची. कित्याक आमची अजून स्टडी एनालिसीस चालू आसा. ते कॉपी मेळटा जाल्यार आमकां दिवूच दिवची आनी आमी ते फुडें मागीर सरकारा कडेन मांडटले आनी सरकाराक रिपोर्ट दितले. सरकारान म्हणला हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन शिफ्ट करता म्हणून, पूण प्लेस अजून पासून सांगूंक ना. फाल्यां तुम्ही कितें म्हणलेले युनिटी मॉल वर्सेस युनिटी ऑफ गोवन्स म्हणलेले. जेन्ना तुम्ही गोंयकार म्हणटात फाल्यां समज मेर्शे आयले आनी फाल्यां समज मेर्शेकारांचो ओपोज जाल्यार तुमी मागीर कितें करतले? आमी बरोबर आसा न्ही, ते सांगलेले बरोबर आसा न्ही. तेच म्हणटा तुमकां पडोंक ना म्हणलें न्हू तुमी, आमकां पडोंक मिसअंडरस्टँडिंग जावं नाका म्हणून सांगता. हे जे आंदोलन आहा पळय हे आंदोलन फक्त चिंबलाकारा पुरती ना. हे आयज आंदोलन आहा गोंयकारांचें. हे चिंबलाचोच प्रॉब्लम असो ना. जायत थंय वचून पयलो जाल्यार आख्खे गोंयभर प्रॉब्लम आसा. आतां सरांचे सांगलां आमकां पडलेले म्हणजे तशें ना. जसो चिंबलान प्रॉब्लम जाला समजा बहुजन लोकांक किंवा एनवायरमेंटाचेर खंय तरी इफेक्ट जाता असले प्रोजेक्ट जर तुमी हांगा अदर देन चिंबेर दुसरे कडेन आतां तुजो म्हणटा तेणें दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट करता बाबा दुसऱ्या ज्या जाग्यार खंय ते व्हरतले पळय थंयसर जर लोकांक प्रॉब्लम आहा आमी थंय उबे रावतले. आतां फाल्यांचें जें आंदोलन जें आहा पळय फाल्यांचें आंदोलन फक्त चिंबलाचोच प्रॉब्लम हायलायट करपाक ना. आख्खे गोंयभर लोकांची दुखणें आहा पळय ते फाल्यां त्या आंदोलनान लोकांनी येवन सांगपाक जाय. यू शुड वेट फॉर दॅट डिसिजन न्हू. खंय शिफ्ट करता पळय पळय सोशल मिडियाचेर न्ही म्हाका कात्रीन धरूं नाका, आमकां कात्रीन धरूं नाका, कळ्ळें न्हू. सो ते दिसाय कशें जाल्लें सांग पळयात अशें म्हटलें आमी नांवां घेतलेलीं आमी कांय हें आसा ती अमके कडेन कित्याक व्हरूंक शकना, तमके कडेन कित्याक व्हरूंक शकना, थंय सरकाराची जागा आसा सेम अशें सांगिल्लें तुवें. आनी आतां सांगता हांव आतां सोशल मिडियाचेर हें जालें कितें तेका कावंटर केलो न्ही. तूं सांगपी कोण काय म्हणून आमच्या हितून सावड्डें जाय म्हणून तो बरोबर काय न्ही. सो हेचेर आतां आमी कितें न पडटा आमचो इतको स्टँड आसा. आमचो इतको स्टँड आसा हें एजिटेशन आमचें हें जाल्या उपरांत जर तर सगळें आमचें बरें जाता आसत खंयच्याच गोंयकारांनी अशें समजुचें न्ही. वील टेक अ ओथ सांगता तुमकां एक ओथ घेतले आमी आनी अशें ठरयतलें
ज्या ज्या जाग्याचेर खंय आमच्या गोंयकाराचेर अन्याय जातले आमची जी फौज जी आसा सगळी या आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान रावतले ही आमी आमच्या बायंगणकाराच्या हितून आमी तुमचे कडेन बोध घेता कारण कशें आसा आज जे कडेन तुम्ही आमी जेन्ना हितून त्रासान आसले सगळे गोंयकार जे आसा कळ्ळें न्ही काही प्रत्यक्षान येवंक शकले ना परंतु ज्या तरेन सोशल मिडियाचेर तुमच्या वतीन जे हें जालो पळय काय न्हू हेचो कळ्ळें न्ही हो खुबसो म्हणजे आमचे कितें आसा लोकशक्ती वाडोवपाचो हें आसा कळ्ळें न्ही लोकांची चळवळ फुडें व्हरपाचो एक हें आसा आमकां मार्ग दाखयलो कळ्ळें न्ही आमी फक्त कितें जालें सांग पळय आमी निमित्त मात्र जाले आनी दुसरें कांय ना बाबा गोवन बाब ऑफिशियली कितें लेटर रायटींग पळय, कितें जेन्ना एक कशें आसा सीएमान जेन्ना काल तुमच्या सगळ्यांच्या समक्ष करुया मरे मागीर जर नेकार जर वयता आसत इतकें हें आसा आमची लोकशाही कमजोर आसा तो जर स्टेटमेंट आतां काल तेणी केला पळय काय न्ही तो जर तो नेकार जर वता आसत तो कोणे सीएमान केला का सीएमान जीटीडीसीन केला केला सीएमान स्टेटमेंट केला कळ्ळें न्ही? सीएमान अरे करू बाबा गाडयेन वयतना हांवें आयकलं ना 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 हांवें आयकलं ना ना कळ्ळें? सीएमान झाला नोटिफिकेशन ओके ओके तशें जर आसा जर जाय कळ्ळें न्ही वील प्रेस फॉर आमी एका सीएमाक मेळटा आनी ताका सांगता तुवें जें कितें हें केल्लें आसा न्हू त्या प्रमाणे आमी कितें करता सांग पळया तुजे कडेन सून हें मागता कळ्ळें न्ही गोविंद बाबू तुम्ही आता त्यांनी इंटेन्शन सांगला की ते स्क्रॅप करून सोदता हिंच्यान एटलीस्ट वर्बली ह्या प्रेस नोटा थ्रू तुम्ही तुम्ही तरी महाआंदोलन करता तुमकां दिसता अफेक्ट जातले तुमचे हे हेका पळय, परत फाल्यांचो जो आमचो हें आसा पळय काय जे तरेन आतां तेंच्यांनी हें केल्लें आसा आमकां आयज पर्यंत तुमी पळयला हो बावडो आसा तो भुरगो आमच्या गांवचो बरोबर हो आरजी खातीर काम करता पूण आमी खंयच हें जे हें आसा आमचें आंदोलन जें आसा पळय काय न्हू तेका राजकीय स्वरूप पॉलिटिकल हें दिवपाचो आमी प्रयत्न करूंक ना फाल्यां सुद्दां जें कितें आसा तुमकां दिसतलें की फाल्यांचो जो हें आसा थंयसर आमकां जी कितें काल जी घटना घडला आतां सीएमाच्या बाबतींत जे तरेन तो हें आयलो कळ्ळें न्ही हें आउटस्पोकन कळ्ळें न्ही अशें अशें आसा हें केल्लें आसा कितें कळ्ळें न्ही थंयसर मागीर फाल्यां आमचो थोडो फार आमचे आमी जें कितें उलयतले तेका हें थोडीशी बंधनां येतलीच हें आमकां खबर आसा आनी तें सगळें हें दवरून ती शिस्त दवरून फाल्यांचें जें आंदोलन जें आसा तें तशेंच आतां पर्यंत जशें आमी शिस्तप्रिय म्हणजे गांधी मार्गान जें आमी हें केल्लें आसा तशेंच हें आंदोलन फाल्यां जातलें कित्याक आमकां कोणाचो जे कोण आमच्या गोंयकाराचो कोणाचोच आमकां हें घेवपाचो आमचेर राग काडलेलो ना तुमकां दिसना हे हडबडीन जेन्ना स्टेटमेंट जे येता गव्हर्मेंटाचे थ्रू की आमी स्क्रॅप करून सोदता तेंचो इंटेन्शन तुमचो स्क्रॅप म्हणीत नाका. तुमचो हे शिफ्ट करपाचो तुमचो महाआंदोलन रोख तेकाच लागून. Only because of महाआंदोलन. तुम्ही नाही, महाआंदोलन पळय, करता हें तुमकां आमीच पळय, करता पळय. बरें दिसना म्हणून कितें म्हणटा Cancel राव, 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 राव. आमी कितें आमी आतां फाल्यांचें कॅन्सल केलें करूंक ना आतां आमी आतां ही तुमचे कडेन सगळे आमचे मतं व्यक्त केल्या नंतर तेंचो कितें तरी आसतलो से आसतलो फाल्यां से आसतलो अथवा आतां तुमी कोण तरी विचारतले कळ्ळें न्हू तेजें रिपरकेशन कितें आसा तें आमकांय कळटलें सो त्या बरोबर फाल्यांची आमची धार जी आसा पळय काय न्हू ती तेचेर आसतली न्ही तांच्या हेचेर आसतली सो ते जर तशें ना जर हे जर करता आसत- आमचे एक थोडक्यात हो जो जीटीडीसीन जो प्रेस रिलीज काडला तेजेर तुमी सहमत आसा काय म्हणून हांगसर शिफ्ट करता पळय, सीएमान अशें ऑफिशियली खंय पळय. म्हणून ना प्रेस जो पळय तेंच्यांनी काडला आमी तेंचे कडेन डिमांड करूंक शकता कारण Can you- युनिटी मॉल जो आसा आणि तो तेंचो प्रशासन. प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही प्रशासन स्तंभ आसा तो जेडीचो दुसऱ्याचो कळ्ळें न्हू सो तेका लागून कशें आसा आमी स्पश्टीकरण मागता न्ही तर सीएमा कडेन ना स्पश्टीकरण आमचे मागता Only कितें आहा, तुका only return can you कितें just आयला काय rely म्हणून? on a press note. हांव क्लियर करता Press notaचेर rely करूंक नाका. प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक आहा आमी स्ट्रायक कशीच कॉलअप करना आमचें महाआंदोलन करत करना ते क्लॅरिफाय कितें करता काल ते प्रेस नोट येयला आनी सीएमान ते 2 स्टेटमेंट दिला की जीटीडीसी प्रेस नोट इश्यू करतो आनी इन्फ्लुएन्स जो ना पडना तेज्यात क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जे आसा इतले अजय आता तुवें म्हणलें पळय झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येयना म्हणून सांगलें न्हू सो तेका तेणें दवरल्या फाल्यां आनीक कितें प्रोजेक्ट करतो तुमचें कितें हांव आसलेलें तेच उलयलो न्ही म्हणून राव करता आयक तुमचें कितें आसलेलें की तुमी हिंगासर कांयच आनीक येवंक दिवंक सारकें, ना म्हणून- फुडाराक सारकें. तुमकां हे त्रास जावंक पावचे ना म्हणून प्रोसेस जो आसा पळय आयज आमी काल जे सर्वे जाला 24 वरां मागलेली 24 वरां अजून सोंपोंक ना आमचो जे सायंटिफीक रिसर्च कितें एनालिसीस कितें आसा ऑब्जर्वेशन्स आहा ते आमी जे कोण टीम आसा पळय
ते ड्राफ्ट मिन्स आमकां दिला, ते कंट्रोल मॅप्स दिला, ते सर्वे प्लॅन्स दिला ते आम्ही दितले. पळय लक्षात घ्या, हो जो मिनिट्स केला ते GTDCच्या बदामीन केला, ते मागीर डब्यातल्यान व्हेरीफाय करपाक जाय, एनआयन व्हेरीफाय करपाक जाय, DHLन व्हेरीफाय करपाक जाय, विलेजरांनी व्हेरीफाय करपाक जाय, लेक मॅनेजमेंट कमिटी आहा, BMC आहा, ते सगळी रिपोर्ट तो फायनल जातलो. त्याच्या नंतर आम्ही डिमार्केट जातले. हो प्रोसेस फक्त डिमार्केशन प्रोसेस हा फक्त आमची बाउंड्री आणि आमचं झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कितें आहा पळय, आणि मागीर हायेस्ट लेकाची बाउंड्री बफर झोन ते डिमार्केट करपाक कितली वर्सां ते जावंक नासले. तो प्रोसेस युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक ना, तो आमी हो प्रोटेस्ट हो चालू केल्लो आसा. तेजी दिशा कशें वयतलो फुडें, कितें वयतलें तें तुमकां सजेशन आसा ते फाल्यां मेरेन तुमी तांकां दितले. फाल्यां मरे फाल्यां आमी 24 वर्सां टायम दिला न्हू. आता आमी राती 12 पर्यंत बशिल्ले आमी. ते सांगतो तुमकां कळ्ळें न्ही. तो जो पळय तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिला पळय, सर्वे रिपोर्ट दिला ताचेर ड्राफ्ट हय ड्राफ्ट हय ड्राफ्ट, आनी ताचेर आमचे राती भरपूर डिस्कशन जालां. तितून कांय डिस्क्रिपन्सीस आसा. तो हायेस्ट जो वॉटरमार्क जो आसा कळ्ळें न्ही, तो जो आसा तो आमकां हें जावंक ना, रिफ्लेक्ट जाला असो दिसूंक ना. कळ्ळें न्ही. तुम्ही नाशिल तर त्यांना ते सगळे आपण डिस्क्रिपन्सीज जेन्ना आमचे एक्सपर्ट्स, आमचे ॲडव्होकेट्स, हायड्रोलॉजिस्ट वांगडाच आमी ब्रीफ करतले, जेन्ना ते आमी तांकां दितले. सो तेजेर आतां उलय नाका. फक्त आमी क्लॅरिफाय केला की जे CMन फर्स्ट स्टेटमेंट दिला कोणाक ना ते आमी एक्सेप्ट करिना. आणि इट इज वन सायडीड. कशें वन सायडीड, तांणी तांचे जे हें आसा पळय काय न्हू, तेंचे बरोबर बसून तेंच्यांनी ठरयलें. आमी आसलो, आमचो सहभाग आसलो, आमी आमचे अभ्यास करपा खातीर 24 hours मागिल्ले न्ही. आतां ते जर बाबा दोनाचे जर हें आयकून बाबा आमी ह्या निर्णया पर्यंत येता अशें जर जाल्लें म्हणजे इतको तेंप रावलेच न्ही. म्हाजें आतां म्हाका उलोवचें पडटा. CMाक मातशें बाबा 24 hours दिवं. समज तो निर्णय आज जर घेतलेलो जर जायत, कोण कोणाक दोळ्यार मारचें नाशिल्लें न्ही, अशें म्हाजें म्हणणें आसा. दुसरें म्हणून जाल्यार CMन तुमकां प्रत्यक्षान येवन सांगोंक ना न्हू. तेणें म्हणल्यार की तुमकां मेवतलो म्हणून 15 तारीख जेन्ना तुमकां मेवलेलो पळय तेन्ना तुमकां मेवतलो म्हणून सांगल्यार अजून पासून तो मेवंक ना. आनी तुमी डिपेंडींग ओन्ली ऑन काल आपयल्ले तुमकां म्हाका सांगता, बैठकीक आय वॉज इन दिल्ली. पयर हांव दिल्ली आसलो, 2 दीस हांव दिल्ली आसलो. म्हाका तेंच्यांनी परत म्हाका फोन केल्ले. हेणी केले म्हाका फोन, मामलेदारान केले. अशी सराची मेसेज आसा सेम ते तुमकां सांगता. मागीर कलेक्टरान फोन केले, तांच्यांनी म्हाका सांगलें. आनी मागीर हें आसा वेटलँडाचो जो मेंबर सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो की CM आसा ते तुमचे कडेन करूंक करता. पूण हांवें तांकां सांगलें म्हजो हें आसा तो खूब हें आसा कळ्ळें न्ही, हांव म्हाका लेट जातलो. तांच्यांनी म्हणजे सांगपाचें कितें आहा की म्हजें रिटर्न तिकेट कितक्या टायमाचेर आसा कळ्ळें न्ही, तें सुद्दां तांकां खबर आसलें. कळ्ळें दिल्लीसून तूं अमक्या टायमार पावतो तेन्ना तरी यो, लेट सुद्दां जाल्यार यो. पूण जाल्यार कितें, जो पर्यंत आमचो रिपोर्ट घेवन आमचे सगळे बसलेले, हांव डायरेक्ट तो रिपोर्ट जो दिल्लो आसा तो हें करपाक हांव बसलो. CMा कडेन वचूंक ना. आयज जर आसा आयज आमी हें करतले. आमी म्हटलेलें सुद्दां सांगिल्लें तेंकां, कोणाक बदामीक सांगिल्लें आनी हेकाय सांगिल्लें एक काम कर, शेनवारा दिसा तुमी दवरा म्हणून. कळ्ळें न्ही, परवां. कळ्ळें न्ही, बरें वेवस्थीत बसून आमी हें करुया म्हणून. सो तेंच्यांनी आयकून बाबा सांग. तुम्ही दिल्ली गेल्ले पळय अबाउट ST रिजर्वेशन एक्टा खातीर तर कितें जालें डिस्कशन आसा ते इम्प्लिमेंट जातले बिफोर 2027 जातले इलेक्शन आता अजय तुमचे फाल्यां महाआंदोलन आहा आनी तें ऑल अबाउट गोवा म्हणून. सो तितून तुमकां भोमकारांनी तुमचो तेंचो कितें डिमांड आहा तो फॉर एक्झाम्पल आतां बोंडवल लेक आसा तेंचोय डिमांड तुमी इन्क्लूड करून CMाक हें करतले. कितें आसा पळय स्ट्रॅटेजी कितें आहा पळय फाल्यां आमी आज करतले. मात लोकांनी सांगला ते जशें की काल आमचे पयर आमचे बोमा जाता तेच्या पयर तालिगांव जाली आनी काल आमचे पांयान तुळका ते सायडीक जाले. सो लोकांनी आपले इश्यूज कितें आहा ते म्हणून आमी ते युनिटी ऑफ गवर्नन्स थंयसर फाल्यां दाखयतले आनी कितें आसता पळय आमची स्ट्रॅटेजी आनी कितें डिमांड्स आहा पळय ते आमी फाल्यां आउट करतले. एकूच जाल्यार सांगता तुमकां ह्या हितूनसून युनिटी मॉलानसून एकूच सिद्ध जालें, मॉल थंयच आसूं दी. पूण हेंच्यांनी आमकां बरी संदी दिली बाबा. बरी संदी कितें दिली की आमची युनिटी करपाक, आमची युनिटी. तुम्ही पळयला आतां एक प्रकारचो एक जो हायप जो आसा तो दिलो आमकां बाबा चला तुमी युनायट जाया म्हणून. कळ्ळें न्ही. आमी आमचो गांव आमचे तळे सांबाळपा खातीर हांगा बसल्यात 33 म्हणजे 33 दीस जाले. पळय मगे सारकें.
आता पळय आमगेले सर्वे बिर्वे ते करून पळय गेले आनी सीएम सांगता सीएम न्ही कोण तो बदामी आनी ते कोण सांगता पळय की हांगा जी पळय तो प्रोजेक्ट येतालो तो जागो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना म्हणून कितें आनी सीएम हांगा खंय असेंब्ली तेच उलयतालो तो जागो त्या हेतून पडना म्हणून आतां मुगेले परत म्हणटली सीएम मुगेले आता परत तुका एकूच सांगणे सगळे आमच्या बायलांच्या वतीन आनी तुगे तो जागो त्या झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना जाल्यार तो तुवें तेतून घालचो आनी आमकां तो एक दिवचो हे मुगेले आमचे सगळे बायलां वतीचे आमचे चिमोलकारा वतीचे तुजे कडेन मागणे सारकें जाल्यार कितें आयल्यार तुका आमी मानतली टुरिझम डिपार्टमेंटान रात्री एक पत्रक काढला की दोन्ही प्रकल्प रद्द करतात तुम्ही विजयोत्सव साजरा करू जाय नाही तुम्ही विजयोत्सव साजरा करू प्रेसाक एक देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक तुमी ज्या पद्दतीन हो आमचो ज्या पद्दतीन तुम्ही हे सगळे उचलून धरले आनी आमकां आदार दिलो पळय ताका लागून देव बरें करूं पूण क्लियरली तुमकां एक मॅसेज तुमकां क्लियरली सांगता सरकारान हे जे घाईन कितें तरी निर्णय प्रेसाच्या थ्रू आमकां पावयला पळय ते अजून पर्यंत आमकां मान्य ना आतां कोणे तरी प्रेस भावान विचारलें की तुमी सेलिब्रेट करतले हितून सेलिब्रेट करपा सारकें काही एक ना आनी दुसरी गजाल म्हणटा ते वेटलँडान पडना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना हे वन सायडीड डिसिजनां तेणें घेतल्या पळय ते आमकां मान्य ना दुसरी गजाल फाल्यां आमचो जो महामेळावा जातलो तो जातलोच लोकांनी खंय तरी मिसअंडरस्टँड जावन फाल्यां न्हय ना सारकें तसलें कांय ना फाल्यां लोकांनी आहा तसलो आपलो तितल्याच इंटेन्शनान आमी सगळे एकठांय जातले जे वेळ आमी सांगला पळय थंयसर सो प्रेसाक इतलेंच मागता की बाबा हे मातशें कॅरी करा फाल्यां आमचो हे जातलो म्हणजे चोपडेकार तुम्ही म्हणटा की इंटेन्सिटी अजून देवाना हो इंटेन्सिटी कशी देवतली पळय आमकां क्लियरली सीएमान दिसा कितें सांगलेलें की आपूण सगळे स्टडी करतलो आनी हांगासर येवन लोकांक कन्वे करतलो सायटीर येवन अजून पर्यंत सीएमान सेंटिमेंट जर ताका आमचे हर्ट जाल्ले ताका कळटा आनी तें सारकें करपा जाल्लें जाल्यार तेणें हांगा येवन त्या बायलांक आमकां सांगपा जाल्लें की बाबा आपूण एक होल फाटी घेता अजून तें बरें जाल्लें ना अजून पर्यंत आमकां सरकाराचेर त्या हेचेर विश्वास ना हे क्लियरली आमी सांगता सरकारान एज अ सीएम तेणें येवन हांगा सांगपाक जाय आसलें आपूण डिनोटिफाय करता किंवा नोटिफाय करता वेटलँड आनी जे आमची मागणी आसली ती आमकां तोंडान स्वता सांगूंक जाय आसलें की आमी दिता मान्य करता जाल्यार अजून कांय जावंक ना सो आमी डायरेक्टली विश्वास कोणाचेर दवरिना आमचें इंटेन्शन तेंच आसतलें आनी हें आमचो मेळावा त्याच इंटेन्शनान वयतलो महाआंदोलन तुमचे फुडें वयतलें आनी हो प्रोटेस्ट आहा पळय हो चालूच आसता आमकां अजून कांयच येवंक ना न्हू ती आतां ती ठरयतली सगळी तशें जावं फाल्यां आमचें महाआंदोलन आसा पणजे सगळ्या गोंयच्या बायलां कडेन तशेंच पयस सुद्दां जी कोण आसा तांकां दिसता की जें कितें चल्लां तें सारकें चल्लें ना अशें दिसता जाल्यार फाल्यां आमकां सपोर्ट करपाक येया आमी एकजुटीन एक साथ रावन हाजो सामनो करया हें म्हजें गोंयच्या सगळ्या बायलां कडेन मागणें थँक्यू